फोण्या 15 MLD सिवरेजीच्या प्रकल्पा खातीर शेतकारांनी आपली जमीन दिल्ली खरी, पूण ताज्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो पुराय जावंक नाशिल्ल्यान शेतकारांनी आयज प्लांटाच्या सुवातेर निषेध केलो। ते भायर सरकारान तांकां फटयले लेगीत असो ताचो आरोप। पळयात, STP खातीर तांची जमीन घेवपा खातीर सिवरेज अधिकारी आपल्या दिसपट्टे माझ्या दारार ज्योती जरयताले असे शेतकार तुकाराम गावडेन सांगले। हांव केन्नाच तयार नाशिल्लो, पूण ताणें म्हाका नोकरी आनी एक हॉल दितले अशें हायस दाखयलें। देखून हांवें सिवरेज खात्या कडेन कबलात केली। सरकारान 6 वर्सां आदीं ताची जमीन घेतल्या। सिवरेज प्लांटाची इमारत लेगीत पुराय जाली, पूण ताका आनी ताच्या कुटुंबाक दिल्लें उतर पुराय करूंक ना। थळावो आमदार आनी वीज मंत्र्या सयत सगळ्या मंत्र्यांक मेळ्ळो, पूण कोणूच काना मनार घेयना। STPक जमीन दिल्या उपरांत आपल्या कुटुंबाक त्रास सोसचे पडटा। आयकात ताचे उत्फरके। कंडिशन का सांगलेले, हांवें कंडिशन घातले, पूण आज म्हाजे कंडिशन तेणी सॉल्व करूं ना। हेसाठी तेंचो प्लांट उबो जालो, ते साठी म्हाजो सभाग्रह बांदता म्हण सांगले, बांदून दिवं ना, फाउंडेशन घालूं ना। आनी आतां म्हणटा ते पयशे घेया, हांवें पयलूच सांगलें तेंकां पयशे नाका, म्हाज्या पोटाक पोट दिया म्हण सांगलें, पूण आज ते म्हाका सकयल वयर करता। म्हाका आज मेळपाकूच तो सेवरेची इंजिनियर आसा म्हणून तो म्हाका मेळपाक तयार ना। गेल्ले फाटी म्हाका मेळोंक ना, आनी आतां परत हांव म्हाज्या भावांत घेवन गेलो, तेन्ना रिपोर्टार भावांत घेवन गेलो, तेन्नाच तो मेळना। आतां करपाचें कितें? तो खास करून अडचणेलो आसा, आनी तेजी खंय तरी पोटो पाण्याची रोजी रोटी खंय तरी खालवलेली आसा। आनी आमी सरकाराक सुद्दां सांगूंक सोदता, तो खंयच्याय म्हणजे तो आतां ट्रायबल ST घटकूय आसा, ST घटकाक खंय तरी स्किमी सुद्दां इतली आसा तितली आसा म्हणटा। आनी हो भुरगो आपली शेत खंय तरी सॅक्रिफायस करून आपलें सगळें सरकाराक अस्तित्व सगळें गोमोवन बसलेलो आसा। आज तेजी जगपाची परिस्थिती, तेंची फॅमिलीची परिस्थिती सामकी बिकट आसा। जे जॉब दिता म्हणटात ते सुद्दां खंय तरी डेली वेजीस अशे, म्हणजे येयात पगार घेयात घेयात आनी चलात घरा अशी परिस्थिती दवरलेली आसा। म्हणजे सादारण तांकां कसलीच स्केल ना, कांय ना, हातीन टोकन घेवपाचे, पयशे घेवपाचे आनी धाडपाचे घरा अशी परिस्थिती आसा। खंयच ते सेवरेजी कडेन, सेवरेज डिपार्टमेंट जावं PWD डिपार्टमेंट, गोवर्मेंट ऑफ गोवा हेजे कडेन खंयच ते रजिस्टर जाल्ले ना। पूण हे खंय तरी सरकारान हेजी नोंद घेवपाक जाय। आनी जे आमी विशय हँडल करपाक येयल्या हेतून राजकारण खंयच ना। कोण तरी म्हणटा आमकां नवे पक्ष येता आनी नाका ती दिशाभूल करता म्हणून, हो दिशाभूल करपाचो प्रश्नूच येना। आमचो विशय एकूच आसा, ते जो आमचो हो भाव आसा ताका खंय तरी न्याय मेळपाक जायो। आनी सामाजीक दृश्ट्या जर येदें व्हडलें सर येदो व्हडलो स्ट्रक्चर जाता क्रोस ऑफ रुपयाचो, आनी ताका जर खंयच ताचो मोबदलो मेळना, आपलें दोनी शेत रोवपाचें म्हणजे खाजन आनी वांयगण जी शेती आसा ती करतालो तो हांगा, ती बंद दवरून आपलें सगळें सॅक्रिफायस करून येदो व्हडलो स्ट्रक्चर हांगा उबो जालो। फाटल्यान पळयल्यार कळटा तुमकां कितें तो सॅक्रिफायस करता। आनी ताका आज सरकार ताका सामको फाटी फुडें करता, ह्यो गोश्टी जावपाक जायना। म्हणजे हो सामान्याक न्याय काय कितें, जनरल सामान्य लोकांक न्याय काय कितें, काय तो अशिक्षीत आसले कारणान ताचो गैरफायदो घेतलो काय कितें, तो सांगता ते प्रमाणे आमी सांगना ह्यो गोश्टी। तेजे कडले जी इरिवोकेबल NOC घेतली आनी ताका सगळें ड्राफ्टींग दिलें, तुका जॉब्स दिता, तुका हॉल बांदून दिता, सगळ्यो गजाली केल्यो आनी ताका बायपास केलो सगळ्यो गोश्टींनी, हें जावपाक जायनाशिल्लें। आनी जो कोण ई आशिल्लो तो कंटिन्यू खंय 2 वर्सां तेज्या दारान पावटी मारतलो, म्हणजे जशी चप्पल तेजें झाल्लें काम जाले उपरांत तेणें तेजें दारूय सोडलें। आनी आतां तो ताका थंय अटेंड जावपाकूय, म्हणजे तेज्या ऑफिसान अटेंड जावपाकूय तो फाटी फुडें जाता, म्हणजे खंय तरी ताका फेस टू फेस येवपाक फाटी फुडें जाता। म्हणजे हांव सरकारा कडेन मागतां, आनी खास करून जे आमचे PWD मंत्री आसा जावं CM आसा हेजेर तेणी योग्य दखल घेवची। गोवा 365 खातीर फोंडे सावन कृष्णा नायक।